आयज आमचे कडेन लोक कमी आसा कांय भिवपाची गरज ना. आमचो बाबन नायक आसा, बाबन नायकाचो हो जागृत हो चॅनल तुमकां सगळे पावयतलो मुद्दाक आनी आमकां, कारण ताणें मोठें कार्य केलां. फोंडेचे बाय इलेक्शनाक आमचो हिरो जाल्लो बाबर, ताणें म्हाजो इंटरव्यू घेतलो इलेक्शन डिक्लेअर जावचे पयलीं. म्हाका खबर ना तो इतलो इंटरव्यू जाता म्हणून. हांवें केलो आपयलो तुजो पयलो घेता म्हणून हांवें केलो तेज्या ऑफिसान. अरे सुपर हिट हांवें 2 भागांत दाखयली दिसता म्हाका. लोकांचे इतले फोन बरे बरे लोक म्हाजे घरा कितें जालां तुजें नांव विचारपाक फोन करपाक. अशा चॅनलांची आज गरज आसा जे तुमकां जागृत करता, नांव जागृत पण लोकांकूच जागृत करता आनी एखादी समस्या लोकांकडे पावचून त्या समस्येचे उकल कशें करपाचें हें थोडं दाखोवन. म्हणून म्हणटा गौतम बुद्ध लोक जरी कमी असले तरी बाबर ह्या गौतम बुद्धाक आणि त्याच्या प्रचारकाक घरा घरा पावता.